चेअरमॅन आणि नामनेचो आमदार उल्हास वेगर आणि आमचे हाजाचे सगळे जे मेंबर जे आसा सगळ्यांचे देव बरें करून म्हणटा की तेमी आपलो टायम करून जे हाजी गोंयच्यान जे आसा आयज बॉम्बे आनी बॉम्बेच्यान जे आसा 22 तारखेक जे आसा राती जे आसा सौदी अरेबिया वयता ताका लागून मुद्दामूच सरकाराचे तर्फेन जे आसा सगळे हांगा आयले गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामोनायक यांनी सगळ्यांनी जे आसा ती व्यवस्था करून 2 जे आसा AC कोचीस जे आसा आमच्या हाजीक जे प्रोवायड केली आणि तांकां सगळे फॅसिलिटीज जे आसा दिवपाचे जे काम जे आसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आणि आमचे सगळे जे आसा आमदार मंत्री आणि हेमी जे केला ताका लागून सगळ्यांचे देव बरें करून म्हणटा आनी मागता देवा कडेन की हाजीक जे भायर सरले आयज बरे भाशेन वचून जे आसा बरे भाशेन आसा रिटर्न जातले देव बरें आयज आमी मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर आमचे गोंयचे मुस्लीम भाव आयज हाजाक येता वयता तांकां आमी बरे विशीश दिवपा खातीर आमचे म्हणजे आमच्या मडगांवचे आमदार आमचे मुख्यमंत्री बाब दिगंबर कामत नाच कमिटीचे अध्यक्ष उस्मान मुल्ला सगळे मुस्लीम भाव आसलेले सगळ्यांनी तांकां गूड विशीश दिली आनी बरे भशेन वचून बरें नेवचे अशें म्हणजे देवा कडेन मागला आनी बरें दिसता की आमचे गोंयसून मुस्लीम भाव देवाक ते दर्शन घेवपा खातीर हाज्या वयता देव बरें करूं शकता गोंयच्यान आज सगळे हाजी आज पुराक वचपा खातीर थंय वचपा खातीर मडगांवच्यान भायर सरले आमी तांकां सगळ्यांक सिवप करपाक आयिल्ले हांव हांगाच्यान ते मुंबय वतात मुंबयच्यान फ्लायटीन डायरेक्ट हाज्याक वतले आमी तांकां सरकाराचे वतीन खूब विशेश दिवपाक बरे भशेन प्रवास बरो जावचो आनी बरे भशेन सेफ दिसांनी येवचे अशें देवा कडेन मागपा खातीर खास करून आमी तांकां शुभेच्छा दिवपा खातीर आयिल्ले जवळ 86 आज हाजी सगळे थंय केल्या हांव देवा कडेन मागता की तांकां बरे भशेन वचून हाडटा